भोवन आनी भयणीनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमचे संगता आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक हांगा आसा. ह्या दिसाचो प्रणाम तुमकां पाठोवन ह्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. सांगता आमी देवाचें उतर वाचया, सांगता ते नियाळूंक प्रयत्न करया आनी देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरीत जावन सांगता तो संदेश आमच्या जिवितांत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आज ऑक्टोबराची 20 आनी 3 तारीख, संध्याकाळचो 29वो हप्तो, दीस शुक्रार. आज आमी San João Capistrano, एक फ्रांसिस्कन मेळाचो याजक, हाचे स्मरण आमी करता वा ताचो उडास आमी काडटा. तो जुनाची 20 आनी 4 तारीख 1380 आनी 6 इसवेंत इटलींत जल्मून ऑक्टोबराच्या 20 आनी 3 तारखेर म्हणजे आईच्या दिसा 1450 आनी 6 इसवेंत क्रोएशियांत अंतरलो. ताका मिलिटरी चॅप्लिनाचो पात्रोन म्हणटात आनी तो एक याजक तरी राजकीय मिसावांत आपणाकत ताणें मेळयल्लें आसा. मात्र जायती मिसांव पयना कर्ण देवाची सुवार्थ ताणें परगटलेली आसा. मात्र विविध संतीक लागून एकामेकांतावन पयस जाल्ल्या क्रिस्तवांक सांगता हाडूंकी तो वावुरलेलो आसा. तर ताचे विशयंत सडीत तुमकां माहीत जाय जाल्यार इंग्लिशांत कार्मेल लायटांत इंग्लिश ऑडियोंत हांवें सविस्तार विवर दिला, तो तुमी आयकोनचो. आमी आईच्या दिसाचें वाचप वाचून ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. तर आतां पवित्र त्रित्वेक आमी उलो मारुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या नियाळाक ह्या दिसाचे पयलें वाचप आमी आयकुया. तें जावन आसा सान पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले 4 अध्याय वळी 1 ते 6 पर्यंत. चित दिवन आतां आमी आयकुया. सान पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, त्या पासून सुम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे पोरी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्यांक फावो जाल्ली जावं. सदांच ल्हानवीक, बोळी आनी सोंसणीक जावं चला. एकामेकाची चड उणी तुमी मोगान सुदर्शन व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकूट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. तो एकलोच समेस्तांचो बाप, सकटां प्रास्तो व्हरतो. तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी समेस्तांतय जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आनी
किर्तनांत अपुर्बायचो संदेश आमकां मेळटा. किर्तन पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. आज म्हणणे हरिएका दिसा आमी ह्या कार्मेल प्रेरणांत त्या दिसाचे किर्तन आमी मागता. आणि त्या वेळार तुम्ही हो विशय मोतीन दवरचो. पयल्या वाचपाचो विशय किर्तनांत मुखारून वेता. तर आज कसलो विशय आमच्या नियाळाक आसा आणि कसो हो विशय दोनी वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा म्हणून आतां आमी सोदून काडया. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलो म्हणालो, तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. आता जायते फावटी आपोवणे म्हणटना आमी चिंतचे आसा देव आपोवणे म्हणून. देव आपोवणे म्हळ्यार सेमिनेरीक वचचें वा कॉव्हेंताक रिगचें. सांपावलो हांगा असल्या आपोवण्या विशयी उलयते ना. तो एफेसकारांक सेमिनेरीक जॉइन जावंक आपयते ना वा थंयसर असल्या चलयांक तुमी कॉव्हेंताक रिगा म्हूण तो सांगते ना. बदलाक सकड क्रिस्तावांक उलो करून सांगते आसा की तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. तर आमचे आपोवणे खंयचें? पळया, किर्तनकार हेंच आपोवणे आनी एका उतरान सांगता, दुसऱ्याच शब्दांनी वर्णिता. कितें म्हणटा तो? असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. तर आमचे आपोवणे खंयचे? सोम्याचे मुखामोळ पळोवचे. तुका आनी म्हाका सोम्याचे मुखामोळ पळोवंक खुशी आसा गी ना? तान आसा गी ना? उर्बा आसा गी ना? खंडीत आसा. जर हो नियाळ आतां आमी हांगासर करते आसांव जाल्यार खंडीत जावन आमकां सोम्याचे मुखामोळ पळोवंक जाय. त्याच किर्तनाच्या दुसऱ्या चरणांत किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? दोंगरार सोडचे म्हळ्यार सोम्याचे मुखार वेचें. कित्याक त्या कालार असले एक चिंताप आसलें की देव केदाळाय दोंगरार आसा. दोंगर उबार सुवात आनी थंयसर देव आसा. पवित्र पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार देवाचें दर्शन दोंगरारच जाता. जावं पोरणे तेस्तमेंतांत सिनाई पर्वत, जावं नव्या तेस्तमेंतांत जेजून दोंगरार दिल्लो तो प्रसंग, त्या उपरांत रुपांतर जाल्लो तो दोंगर, आपणाचो प्राण अर्पिल्लो तो दोंगर आनी सर्गार सोडून गेल्लो दोंगर. पळया, दोंगरार देव आसा आनी दोंगर देवाचें हाजीरपण परगट करता म्हणचे चिंताप आसलें. आनी तेंच किर्तनकारांक म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार सोडूंक कोणाक मेळत? आमकां तो दोंगर सोडूंक जाय गी नाका? आमकां सर्गाक वचूंक जाय गी नाका? कुर्साचो सांजुवांव आमचो कार्मेलीत सांत म्हणटा की सर्गार सोडचे म्हळ्यार कार्मेल दोंगर सोडचो. सर्गाक वचचें म्हळ्यार कार्मेल दोंगर सोडचो. त्या देखून सर्गाक कशें सोडूंक जाय म्हणचे ताणें एका बुकांत बरयलां आनी त्या बुकाचें नांवच अशें आसा, एसेंट ऑफ माउंट कार्मेल. कार्मेल दोंगराचें सडाप म्हूण. आनी किर्तनकार मुखारसून म्हणटा, ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोणाक योग्य? आतां
देवाच्या आस्थाना भितर रिगजे जाल्यार, देवाच्या त्या दोंगराक सडय जाल्यार कशेंय सोडोवंक जायना. त्या पवित्र दोंगरार पांय दवरूंक अर्हता आसूंक जाय. ह्या दिसांनी इगर्जे भितर रिगजे जाल्यार तुमकां पयलींच टेस्ट करतात. तुमचें टेम्परेचर चेक करतात, ताप आसा की ना म्हणून पळयतात, तुम्ही मास्क घालांक ना म्हणून पळयतात, तुमचे हात सॅनिटायज करूंक आपोवणे दितात. पळया, पयलींचे बरे आतां इगर्जेक रिगोवंक जायना, कित्याक म्हूण तुमकां कळीत आसा. तशेंच हांगा किर्तनकार म्हणटा त्या काळार कोविड नातल्लें, पूण तो म्हणटा ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोणाक योग्य. म्हळ्यार मुगाळ भोवून पडिनो, आमकां देवान दिल्लें एक आपोवणें आसा. तें देव आपोवणें. देव आपोवणें न्ही सेमिनेरीक रिगचें, न्ही कोवेंताक रिगचें, बगाळ सर्वेस्पराचें मुखामोळ पळोवचें. किर्तनकाराच्या उतरांनी सर्वेस्पराच्या दोंगराक सोडून वेचें, ताच्या पवित्र थळार पांय दवरचें. हें हर एकल्याक आसचें आपोवणें. तो पाप सैब जावं दी, बिस्प जावं दी, तो एक याजक जावं दी वा लायक जावं दी, ती कोवेंतांतली मदर जावं दी वा घरांतली मदर जावं दी, हर एकल्याक हें आपोवणें आसा. आतां हें आपोवणें आमकां लाभलां, तें आपोवणें आमी कशें जियोवचें. सा पावलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आसच्या आपोवण्या विशीं आमकां जागृत करता मात्र न्ही, आमकां तें आपोवणें कशें जियोंक जाय म्हणून तो सांगून दिता. थोडे टिप्स सांगून दिता. कसले टिप्स? पयलें तो म्हणटा, हांव सोम्या खातीर बंदीवान जाला. आतां बंदीवान म्हळ्यार कोण? बंदीवान म्हळ्यार जैलांत आसचो. जैलांत आसच्याक सुडकाना. ताणें ताचें जिवीत त्या 4 वण्टी मदें फिचार केला, बंदी केला. सा पावलोचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो निजाकी बंदी जाल्लो. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार प्रत्येक जावन पास्का फेस्ता उपरांत आमी तें पयल्या वाचपांत नियाळटा. थंयसर सा पावलो कसले सकड कश्ट सोंसता म्हणून आमचे लागीं उलयता. आनी त्या कश्टां पैकी जायते फावटी ताका बंदेन घाल्लें, कुडीन तो बंदी जाल्लो. दुसऱ्यान मोगाळ भोवून पडिनो, ताणें आपणाकच जेजूच्या हातांत बंदी केल्लें. जेजूच्या हातांत बंदी करचें म्हळ्यार आपणाचें स्वातंत्र्य ताणें जेजूक समर्पिल्लें. आपणाचो स्वार्थ ताणें जेजूक समर्पिल्लो. तो ताची कुशी करूंक नातल्लो, बदलाक ताची कुशी ताणें सोम्याक दिवन सोम्याची कुशी तो करतालो. आमी जायते फावटी चिंतचे आसा, स्वतंत्र म्हळ्यार म्हाका कितें जाय तशें हांवें करचें. ना, नीज क्रिस्ती स्वतंत्र हांवें सोम्याच्या हाताखाल बंदी जावचे मुखांतर जियोवचें. पळया, हें समजूंक बारीकसो कश्ट. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनशा चिंतपांत आमचें स्वतंत्र म्हळ्यार आमी चिंतचे आसा फ्री, कांय बंधन ना. पूण क्रिस्ती चिंतपा प्रमाणे आमी निजाकी स्वतंत्र न्हय, आमकां खुशी आसा तशें केल्ल्या वेळार बदलाक नीज क्रिस्ती स्वतंत्र आमकांच सोम्याच्या हातांत बंदी केल्ल्या वेळार आसा. आय एम इंडिपेंडेंट when I depend on God. म्हाकाच
सुम्याच्या हातांत हांवें समर्पिल्ल्या वेळार सुम्याच्या उतराप्रमाणे चलिल्ल्या वेळार हांव निजाकी स्वतंत्र. त्या देखून आज सांत पावल म्हणटा हांव सुम्या खातीर बंदिवान जाला. धर्मगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचे आपोणे आमी जिवंक जाय तर खंयचे आपोणे म्हणून येदोळूच सांगला, आमी आमकांच सुम्या खातीर बंदी करूंक जाय. म्हळ्यार म्हजी स्वाखुशी, म्हजो अहंकार हे सकड हांवें सुम्याच्या हातांत बंदी करूंक जाय. म्हळ्यार सुम्याक समर्पण दिवंक जाय. तर आमचे आपोणे बऱ्या रितीन जिवंक, देवान दिल्लें आपोणे फावो ते परी जिवंक पयली वाट हांवें म्हाकाच सुम्याच्या हातांत बंदी करूंक आसा. बंदी करचें कितें म्हणून हांवें येदोळूच तुमकां हांवें सांगलें. दुसऱ्यान तो म्हणटा सदांच ल्हानवीक, बोळी आनी सोंसणीक जावनूच जाला. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवाचें मुखामोळ पळयचें जाल्यार, देवाच्या दोंगरार चडचें जाल्यार, देवाच्या पवित्र थळार पांय दवरचे जाल्यार आमी करूंक जाय तें दुसरें काम ल्हानवीक, बोळी आनी सोंसणीक जावन चलचें. इंग्लिशांत तोच म्हणटा विथ ऑल लोलीनेस, मीकनेस अँड पेशन्स. ह्युमिलिटी, जेंटलनेस अँड पेशन्स. मुठव्यान हे 3 शेगुण जे कितें सांत पावलो आमच्या जिवितांत प्रॅक्टीस करूंक सांगता, कितें म्हूण समजोवया. ह्युमिलिटी म्हळ्यार कितें? ह्युमिलिटी म्हळ्यार ल्हानविकाय, ल्हानवीक, ल्हान जावचें. आतां ल्हान जावचें म्हळ्यार आमी सडावो चिंतचें आसा बागोवन जिवचें म्हूण. आनी मालगड्यांनी एक सांगलेलें उतर आसा बागल्ल्याक गुद्दू सड म्हूण. म्हळ्यार तूं ल्हान जावंक वचनाका. तूं ल्हान जाशी जाल्यार तुजेर आनीकी सडीत तुवें ल्हान जावंक बदलाम घालतले म्हूण. त्या देखून बाग्गी दवनिगे गुद्दू जास्ती म्हूण, बागवल्ल्याक गुद्दू सड म्हूण. त्या देखून आमच्या चलत्या जिवितांत आमी ल्हान जावंक बी येता. कितें गे म्हळ्यार हांव ल्हान जालो जाल्यार म्हजे वयर आनीकी ल्हान जावंक दबाव पडटा म्हूण. ताका ल्हानविकाय म्हणनात मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. ल्हानविकाय म्हळ्यार बागोवन चलचें म्हूण न्ही. आविलाची सांत तेरेज ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर आमी तेचें फेस्त आचरण केलें. कार्मेलीत सुदारक ती भितरली माद्र म्हणटा की ह्युमिलिटी इज वॉकिंग इन ट्रुथ. ल्हानविकाय म्हळ्यार सतान चलचें. कसलें सतान चलचें? सतान चलचें म्हळ्यार तूं देवा मुखार कोण जावन आसाय म्हणून तुवें समजून घेवचें. तशेंच हेरां मुखार तूं कोण जावन आसाय म्हणून तुवें समजून घेवचें. ताका म्हणटात ल्हानविकाय. देवा मुखार हांव कोण जावन आसा? देवा मुखार हांव देवाची रचना. जर तूं देवा मुखार कोण जावन आसाय म्हूण तुका कळीत आसा तेन्ना तूं देवा मुखार केदीकच हांकारान बरो नाय. बदलाक देवा मुखार तूं आपापींच ल्हानवीक जाताय. कित्याक देव म्हजो रचणार, हांव ताची रचना. तर म्हज्या जिविताक हांवें वांचच्याक, हांवें जिवच्याक, हांवें कितें करूंक चिंतलां तें सकड करच्याक हांव देवाचेर होंदून आसा. कित्याक तो म्हजो रचणार न्ही गी. जर तो आशिर्वाद घालिना हांवें काम करचें व्यर्थ, किर्तनकार म्हणटा. ताका म्हणटात ल्हानविकाय. देवा मुखार हांव कोण जावन आसा?
म्हूण समजून हांवें जियोवचें. देवा मुखार हांव एक रसना. रसनेन रसनार मुखार केदाळे हांकारान चलयत गी? खंडीत ना. आदल्या काळार भुरगीं आवय बापाय मुखार पांया वयर पांय घालून बसनातलीं. कित्याक? ती आमची आवय बापाय, आमी तांची भुरगीं. एक रेस्पेक्ट आसा, एक मान आसा, एक मर्याद आसा. थंयसर हांकार आमी दाखयना. पांया वयर पांय घालचो हांकाराचो संकेत आतां न्हय जाल्यार त्या काळार तसलें एक चिंतापासरलें. पळया, भुरग्यांक आवय बापाय मुखार आपूण कोण म्हूण कळीत आसा आनी त्या प्रमाणे ती चलता. केन्ना हांव देवा मुखार कोण म्हूण समजून घेता गे, तेन्ना आपापीनच हांव पेल्या मुखारी कोण म्हूण म्हाका समजता. जर देव म्हजो बाप जाल्यार खंडीत जावन हांव म्हज्या पेल्याचो भाव आनी भयण. तर त्या म्हज्या भावा आनी भयणी मुखार हांवें कशें हांकारान चलचें? साध्य ना, साध्य ना. पळया, हाका म्हणटात ल्हानविकाय. ल्हानविकाय म्हळ्यार वॉकिंग इन ट्रुथ. सतान चलचें. आनी सत कितें गी म्हळ्यार हांव म्हज्या देवा मुखार कोण जावन आसा आनी हांव म्हज्या पेल्या मुखार कोण जावन आसा म्हूण समजून घेवचें आनी त्या समजणे प्रमाणे जियोवचें. दुसऱ्यान तो म्हणटा बळी. बळी म्हळ्यार कितें इंग्लिशांत? जेंटलनेस. पळया, केन्ना तूं ल्हान आसाय तेन्ना आपापीनच तूं बळो जाताय. केन्ना तूं तुज्या पेल्याक तुजो भाव आनी भयण म्हूण लेखताय तेन्ना तूं ताचेर रागार जायनाय, तूं ताचेर उसांबळ जायनाय. बदलाक ताचे सांगाता तूं बळेपणान चलताय, बळेपणान चलताय. पळया, ही ल्हानविकाय, बोळेपण आनी सोंसणीक ती एकामेकांतावन विंगड करूंक जायना, विंगड करूंक जायना. केन्ना तूं ल्हानवीकपणान चलताय, ल्हानविकायेन चलताय, केन्ना तुजें थंय बोळेपण आसा, तूं आपापीनच सोंसणीक जावताय. तुका हेरांचें सोंसून व्हरूंक साध्य जाता. ताचेर तूं रागार जायनाय. कित्याक तूं रागार जायनाय? तुजे थंय हांकार ना. केन्ना तुजे थंय हांकार आसा, केन्ना तूं चिंताय की हांव सगळ्यांच्या की भाग्यवंत, तेन्ना तूं दुसऱ्यांनी कितें उलयल्यार कितें केल्यार तुका राग येता. तूं सेवा करूंक मुखार सरनाय, बदलाक दुसऱ्यांनी तुजी सेवा करची म्हूण तूं चिंताय. तेन्ना थंयसर बोळेपण ना, तेन्ना तुजे थंय सोंसणीकाय ना. कितें जाल्यार तूं उसांबळ जाताय. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, हे शेगूण जे कितें सांव पावलो आज उलयता ते एकामेकाक फेविक्विक घालून लागयले बरी. एकाक आनी एकाक तावन विंगड करूंक जायना. आनी हे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करीचे आनी तेन्ना देवान दिल्ल्या आपोवणे प्रमाणे आमकां चलोवंक साध्य जाता. देवाचे मुखामळ आमकां पळोवंक मेळटा. देवाच्या दोंगरार सोडूंक साध्य जाता. देवाच्या पवित्र थळार आमकां पांय दवरूंक अवकाश मेळटा. सांव पावलो मुखारसून आमकां आमचो क्रिस्ती एकवटो रुथा करूंक आपोवणें दिता. हें आनी एक आपोवणें देवान आमकां दिल्लें. खंयचें तें? आमचो एकवटो सांबाळूंक. आज आमी म्हणटा क्रिस्तांवां 2.5% आमच्या भारतांत म्हूण, आनी आमी आमकांच मायनॉरिटी म्हणटा. या 2.5% क्रिस्तांवांमध्ये मुखार भोवन आनी भयणीनो कितले वांटे फांटे आसात पळय. 2.5 न्हय कातोलीक, न्हय मंगळूरकार, न्हय कोंकणी उलोवचे. आमकां सडावतो क्रिस्तांव म्हळ्यार कोंकणी उलोवचे न्हय गे.
सक्कड क्रिस्तांव तांतू कोंकणी उलोवचे आयले, मलयाळम उलोवचे आयले, कन्नड उलोवचे आयले, इंग्लिश उलोवचे आयले, सक्कडी आयले. तांतू प्रोटेस्टंट आयले आणि प्रोटेस्टंटान आनी कितले विंगड विंगड वांटे फांटे आसात. सेक्ट्स आयले, दुसरे दुसरे पंथ. सगळ्यांक सांगता घालतना 2.5 पळया, या 2.5% कितले वांटे फांटे आसात आमच्या शिकवणेक लागून. त्या देखून आम्ही म्हणटा आम्ही थोडे कॅथोलिक, आम्ही थोडे प्रोटेस्टंट, आणि प्रोटेस्टंटामध्ये कितले वांटे फांटे आसात, कितल्यो इगोर्जो आसात, कितले सभा आसात. म्हाका तांचे विशीं चडीत कळीत ना, नंतर थोडी नांवां सांगतो आसलो. आणि परतून आमचे मदें आम्ही ही भास उलोवचे, आम्ही ती भास उलोवचे, आम्ही या जातीचे, आम्ही त्या जातीचे, आम्ही या गांवचे, आम्ही त्या गांवचे, आम्ही हे राईट्स फॉलो करचे, आम्ही ते राईट्स फॉलो करचे. राईट म्हळ्यार लॅटिन राईट, सिरो मलबार राईट, सिरो मलंकरा राईट. पुढे मग भाऊ म्हणून आम्ही कितले वांटे फांटे जावन गेले. तरी देखून सांग पावलो हांगा म्हणटा की अशे वांटे फांटे तुम्ही जावन जी येतात जाल्यार तुमकां देवाच्या दोंगरार सोडूंक जायना. हे देवान दिल्लें आपोवणें न्ही. वांटे फांटे करचे देवाचें आपोवणें न्ही, तें सैतानाचें काम. देवाचें काम जावन आसा, देवाचें आपोवणें जावन आसा सांगातात जिवोवचें, एका कुटुंबाच्या सांद्या भाशेन जिवोवचें. सैतान वांटे फांटे करून सोडटा जाल्यार डिवायड अँड रूल. पळया, केन्ना ब्रिटीश आमचेर अधिकार चलयताले, तांणी कितें केल्लें, आमकां वांटे फांटे केल्ले, वांटे फांटे केल्ले. हांगा आसच्या रायांक, तुंड रायांक एका रायाक आनी एका राया विरोध तांणी बांदून दिल्ले. बांदून दिल्ले म्हळ्यार तांणी एकामेका झगडशें केल्ले. आनी हांगा एकामेका सांगता आमी झगडून आसतना तांकां कितें जाता, तांची दाळ शिजोवंक बरें जाता. म्हळ्यार तांकां हांगा आनीकी अधिकार चलोवंक सुलाभ जाता. जर आमी एकामेका सांगता आयल्या आनी सांगता आमी तांचे विरोध झुजताव जाल्यार तेन्ना तांकां हांगा रावोंक जायना, तांणी हांगा तावन धांवचें पडटा. त्या देखून सदांय तांणी आमच्या एकवटा खातीर पळयल्लें ना. आमी केदीकच एकवटान आसूं नजो म्हूण तांणी पळयलें. हांगासच्या रायांक एकामेका तांणी झगडावंक प्रेरण दिल्लें सोड न्हू, सांगता येवंक न्ही. कित्याक तांकां कळीत आसलें जर आमी सांगता आयल्या जाल्यार तांकां हांगा जिवंक कश्ट आसा. तशेंच सैतान करता मुगाळ भोवन निबडिनो. सैतान आमकां एकामेका एकवटान जिवंक दिना. एकवटान जिवंक दिलें जाल्यार ताचें काम करूंक ताका जायना. त्या देखून आमी झगडून पडचें बरी तो पळयता. पूण देव आमी सांगता येवंक प्रयत्न करता. पेंतेकोस्ता दिसा ताणें सांगता हाडलें. थंयसर विविध भासो उलोवचो लोक आसलो, पूण सगळ्यांक तांच्या तांच्या भाशेन समजतालें. आनी खंयची ती भास सगळ्यांक समजोवची, मोगाची भास, एकवटाची भास. पळया, तें जावन आसा देवाचें काम. आनी त्या देखून सांग पावलो हांगा मुखार सुनून म्हणटा की तुमकां एकच पवित्रोत्म आसा, तुमकां एकच बरवसो आसा, तुमकां एकच पवित्र स्नान मेळ्ळा, तुमकां आसा एकच देव, तुमकां आसा एकच भावार्थ. तर हे सकड एकच जाल्यार तुमचे तें कित्याक वांटे फांटे. जर तुमकां एकच पवित्र स्नानान न्हाणयला जाल्यार, जर तुमी एकाच देवाची भुरगीं, तर एकाच भावार्था मुखान तुमी सांगता आयल्यात जाल्यार तुमी कित्याक झगडून पडचें, तुमी कित्याक एकामेकांतावन पयस आसचें, तुमचे मदें कित्याक असलें झगडें, असलो हंकार, असले वांटे फांटे, असलें तुटाफट. सांगता येया, सांगता जियेया, एकामेकाक भाव आनी भयण म्हणले का. आनी तेन्ना तुमी सर्वेस्पराचें मुखामळ पळयतल्यात. ताच्या दोंगरार तुमकां सोडूंक जातलें, ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक तुमकां साध्य जातलें. आनी हें जावन आसा
देवान दिल्लें आपोवणें. हें आपोवणें तुमी पोंताक पावूंक आसा. कितली आपुरबाय पळया म्हाका भोवन आनी भयणीनो आयच्या वाचपान. तर आमी एकवटान जियेचे जाल्यार पयल्यान पयलें आमचें तें ल्हानविकाय आसूंक जाय. हांव तुज्यागी चड शिकलां, म्हाका तुज्यागी चड इतकळीत आसा, तुवें सांगलें हांव आयकना, हांवें सांगलेंच तुवें आयकचें, हांव ग्रेस्त, हांव शिकलां, हांव त्या अंतस्ताचो, हांव हांगासो, हांव तनसो म्हूण आमी ह्या आई पिडेक म्हळ्यार हांव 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 म्हणून हंकारान भरताव जाल्यार एकवट येना. त्या देखून सा पावल म्हणटा पयलें तुमी ल्हानवीक जाया, तुमी बळेपणाचे जाया, तुमी सोंसणीक जाया. एकवटान जियेचे जाल्यार सोंसणीकाय गरजेची. एकवटान जिवोवचें म्हळ्यार सकड सांत भोगतूच म्हूण न्ही. आमी अस्कत, आमी सूख करताव, आमी दांटोन पडताव आनी त्या वेळार आमी एकामेका भोगसून जिवोवचें, एकामेकाच्या सुखीतें सोंसणीक जावचें गरजेचें. पळया घरांत आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या बायलेन, आमच्या घोवान, आमच्या भावान वा भयणीन कांय सूख केली जाल्यार आमी तक्षण भोगसिताव न्ही गे. आनी त्या विशीं आमी गांवार खबर करिनाव. आमी तांकां भोगशिताव, तांच्या सुखीतें आमी सोंसणीक जाताव, त्या सुखीतावन ताणें तिदवून भायर येशें पळयताव. पूण तेंच गांवार आमच्या शेजाऱ्यान कांय सूख केली जाल्यार, आमच्या वाड्यान कोणी सूख केली जाल्यार ताचे विशीं दोंगरो फेरायताव. आनी हातूं कळटा आमी एकवटान नाव. कुटुंबांत एकवट आसा देखून, घरा भितर एकवट आसा देखून ती सूख तिदवूंक ताका आमी अवकाश करून दिताव. पूण गांवांत एकवट ना देखून आनी एकल्याचे पांय ओडचेंतच आमी बिजी आसता. त्या देखून हांगा सा पावल म्हणटा एकवटान जियेचे जाल्यार आमी ल्हानवीक जायचे, बळेपणान जियेचे, सोंसणीकाय आमचें तें आसचें. हें जावन आसा देवाचें आपोवणें. आनी अशें आमी सांगता एकामेकाचे हात धरून सोम्याचें मुखामळ पळोवंक ताच्या दोंगरार आमी चडटले हांव. आनी अशें आमी एकवटान जियेतले हांव जाल्यार आमकां सोम्याच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक अवकाश मेळटलो, भाग मेळटले. त्या देखून एकामेकाचे पांय ओडचे सोडया, कुर्ल्या भाशेन एकामेकाचे पांय ओडचे सोडया, बदलाक सांगता हाताक हात धरून आमी मुखार या. आनी तें जावन आसा देवान दिल्लें आपोवणें. आनी हें आपोवणें आमी जिवया, हेरांक जिवंक अवकाश करून दिवया, तांकांय प्रेरण दिवया, तांकांय बळ दिवया, तांकांय आदार दिवया. आनी अशें सांगता आमी मुखार या. तर असली कृपा आतां कीर्तनकाराच्या उतरा मुखांतर मागोवन घेवया. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोल पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोल पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्त गाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोल पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोल पळोवंक आशेतात. तसल्यांक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात, तुजें मुखामोल पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोल पळोवंक आशेतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो समेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन क्लिटस डिसोजा मुंबयतावन आणि रोज अनिता लोबो कुलशे करता. तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार जाते आसा. ही बायबल डायरी म्हळ्यार मार्केटीन मेळची डायरी न्ही. बदलाक हर एका दिसाची वाचपां, त्या दिसाची वाचपां थंयसर आमी छापता. पयलें वाचप, दुसरें वाचप, कीर्तन, श्लोक, उद्गार आनी वांजेल हे सक्कड आसा. त्या उपरांत त्या दिसाच्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आसा. लांब नियाळ न्ही, मोठवो नियाळ. तो नियाळ जाल्ले उपरांत त्या नियाळा वयर एक मागणें आसा. उपरांत तो नियाळ, तो संदेश त्या दिसा कशें जिवोवचें म्हणल्यार एक निचेव आसा. तशेंच त्या दिसाची सांताची जिणी आमी थंयसर छापल्या. मात्र न्ही, ह्या बायबल डायरीच्या सुरवेर चालती मागणी म्हळ्यार हर एका दिसा म्हणजे जाल्ली मागणी, आमोरी, तेर्स, हर एका सांताची नोवेना आमी थंयसर छापल्यान. चालती मागणी, सांगाता, बायबल डायरी एकाच बुकांत आमी छापल्या. फाटल्या दिसांनी, फाटल्या वर्सांनी आमी हें छापल्लें. जायत्यांनी तुमी ही डायरी वापरतात आनी तुमकां ही डायरी कितें म्हूण कळीत आसा. आनी ही डायरी हर एका दिसाची वाचपां वाचूंक जावं तुमच्या वैयक्तीक मागण्या वेळार वा तुमच्या तेर्साच्या वेळार गरजेची. मात्र न्ही, मिसांक वेच्या पयलें जोगती तयाराय करूंक वाचपां वाचून वचूंक बारीच आदार. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सरशीप घेता. म्हळ्यार हर एका दिसाची पेज तुमी स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. जावं पुरो तुमच्या जल्माच्या दिसा वा तुमी काजर जाल्ल्या दिसाच्या उगडासाक वा कुटुंबांत कोण देवादीन जाल्लो आसा ताच्या उगडासाक ती नांवां तुमी त्या डायरेर छापूंक अवकाश आसा. तुमी ती नांवां आमकां दिली जाल्यार आनी खंयची डेट म्हूण सांगली जाल्यार आमी त्या दिसाच्या पेजीचेर तें नांव आमी छापता. आनी हर एका दिसा नियाळांत हांव हांगासर नांवां उल्लेख करता आनी तांणी ती नांवां ह्या वर्साच्या बायबल डायरेक दिल्लीं आसा. त्या देखून जर तुमी नांवां दिशात जाल्यार येवच्या वर्साच्या डायरेर आमी छापता. मात्र न्ही, ती आमी अनाउन्स करता. आमी मात्र न्ही, जे कोण डायरी वापरतात ती त्या दिसा वेळार त्या दिसाच्या मागण्यांत तुमचो उडास काडटली आनी तुमचे पासून मागतली. हे एक बरें काम. आनी जे कितें हातून आमकां पयशे आमी जमो करता, एका पेजीच्या स्पॉन्सराक 1000 रुपये आमी वट्ट करता. ते पयशे आमी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर वापरता. हे एक बरें मिसांव. जायत्यांनी येदोळू आमकां आदार दिला, नांवां रेजिस्टर केल्यांत. फाल्यां न्ही, पुरवां म्हळ्यार सोनवारा निमाणी तारीख, ऑक्टोबराची 20 आनी 4 तारीख निमाणी तारीख तुमची नांवां दिवंक. तुमी कितें करचें? तुमकां खंयची डेट जाय त्या डेटींत तुमी कालें आचरण करतात तें नांव, तुमचो फुल एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करचें. एड्रेस कित्याक म्हळ्यार बायबल डायरी प्रिंट जाल्लेंच डिसेंबराच्या सुरवेच्या हप्त्यांत आमी ती तुमच्या घरा पोस्ट करता. चिंत्या, तुमी आतां 2 डेट्स स्पॉन्सर केले जाल्यार 2 डायरी तुमकां मेळटात. आमकां 2 डायरी काल्याक फादर आमकां एक पावता न्ही. तुमी आनी एक डायरी तुमच्या फ्रेंड्सांक दिवयेत, तुमच्या कुटुंबाच्यांक दिवयेत, गिफ्ट जावन वा उडासाक तांकां सगळे वरस ती डायरी वापरूंक अवकाश मेळटा. चिंत्या, तुमी 5 डेट स्पॉन्सर केले जाल्यार तुमकां 5 डायरी तुमच्या घरा आमी फुंक्याक धाडून दिता. परत्यान डायरेक्ट पयशे दिवचे म्हणना, घरा धाडून दिता. त्या देखून तुमी इंग्लीश डायरेक नांवां दिवयेत, कोंकणी डायरेक नांवां दिवयेत, खंयच्याय डायरेक नांवां दिवयेत. तुमी सांगलेल्या प्रमाणे आमी त्या डायरेंत ती नांवां छापता. त्या देखून म्हज्या फोनाक
तुम्ही व्हॉट्सअप करचे तुमचो सगळो एड्रेस, तुमची डेट आणि नाव. त्या डेटी मुखार कसले नाव तुमकां घालूंक जाय तें तुम्ही म्हाका व्हॉट्सअप करचे. आणि उपरांत हांव तुमकां बँक डिटेल दितलो आणि तुम्ही ते पयशे बँकाक घालचे. खंडीत जावन तुम्ही म्हाका ह्या एका कामांत आदार दितल्यात म्हणलो बरोवसो आसा. जे कोणी येदोळू आदार दिला तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर मागता. आणि जे कोणाक असल्या एका बऱ्या कामांत हात मेळोवंक जाय तुम्ही बेगीनच म्हाका व्हॉट्सअप करचे. सोनवारा निमाणी तारीख. म्हजें नांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग असो. देव बरें करूं.